मनुष्य मेळ्ळ नंतर ताका अनेक प्रकार इच्छा, ताका कामना, वासना अशें म्हणटात. आनी प्रत्येक मनुष्य ती इच्छा, कामना पूर्ण करता प्रयत्न करता. तांकां सद्वासना म्हूण आसता. हे सद्वासना रिलेटेड टू आध्यात्मिक लायन. धार्मिक उन्नतीक अनुकूल कोणतेच वासना सद्वासना. हाका व्यतिरिक्त आशिल्ली वासना संवसारांत आसक्ती निर्माण करता कारणीभूत जाता. वासना दवरून घेवच कांय चूक न्हय, मनुश्य म्हणल्या नंतर आसता. जाल्यार ते आमी मिनिमायज करप, जाल्यार ती उणी करप. सो प्रापंचीक वासना आमगेली उणी जावका, सद्वासना म्हणटाची ती आमगेली वासना वाडका. आतां थोडो एक प्रॉब्लम कसं जाता म्हळ्यार मनशाली एक वासना, इच्छा पूर्ण जाल्या नंतर आनीक उठून येता आनी तेज्या नंतर आनीक उठता. सर्वे साधारण आमगेले पर्सनल एक उदाहरण जर घेतात आमी, आमी केन्ना म्हणटाची एक जाल्यार पुरो म्हूण एंड जावन एक पुरो जाल्या नंतर आनीक उठता, आनीक आसा म्हणून ते विसरता की ताणें म्हाका कसं म्हणलें. आतां हाज्यान खंय जाता म्हळ्यार ही वासना इच्छा पूर्ण जाल्या नंतर मनशाक कांय प्रॉब्लम जायना. पूर्ण जर जायना जाल्यार ताका स्टार्ट जाता द्वेश, क्रोध. आतां पूर्ण जायना जाल्यार कोणी तरी आड येता म्हणून जालें ती कसं तरी येता. की आतां उदाहरण जर घेतल्यार तो म्हणटा देवाक धरूं येता, इतले परस कोण कांय जालें ना म्हणून. नाजाल्यार कोणी तरी मनुश्य कारणीभूत जाल्यार ताका धरूं येता. सो केन्ना आमगेले वासना इच्छा पूर्ण जायना तेन्ना क्रोध आसा न्हय, कोप येता. सो पण आतां कशें आसा, वासना, क्रोध आनी क्रोधान परत अनर्थ जाता. पण सर्वांक कारणीभूत कोण म्हळ्यार वासना. सो वासना जर विमुक्त जाता आमी, थंय क्रोध प्रश्न येना, ताजे फला प्रश्न येना आनी कसले अनर्थाचे प्रश्न येना. सो अध्यात्म जिवी, अध्यात्म लायनांत आमी कसं करता म्हळ्यार जाल्यार तितलें उणें दवरून घेवप. आनी ताका म्हणटाची एकूच एक वासना आमकां तांकां म्हळ्यार तें देव प्राप्त करून घेवचें. अध्यात्म जिवीक कसं उरता, एकूच एक वासना तांकां म्हळ्यार ती देव प्राप्त करून घेवचें. आनी ताजे खातीर पळय जाय पडटा तुमकां सत्संगी, भजना, नित्य जप हें पळय करचें पडटा. आतां ध्येय आनी आत्मदेहांत भितर आशिल्लो आत्मा ही कामना म्हणटा न्ही ताजेन परत कवर जाल्लें आसा. सबंद देहांत सबंद आत्मांत आमगेलें कसं भरलें म्हळ्यार ही डिजायर्स, मल्टिपल डिजायर्स. पण ताका खंय जाता म्हळ्यार त्या आत्माक आमी एक प्रकार कवर घाल्ल्या बरें जाता वस्त्रान. ताजे निमताक सत्य कसन म्हणून कळना. सो तें आवरण आसता पळय खंयचें कामना आवरण, ताजे नंतर खंय जाता म्हळ्यार परमात्माले अभिवृद्धीक आड येता. देव प्राप्ती कोण आड येता, आमगेले मल्टिपल डिजायर्स विच हॅव कवर्ड कळ्ळें द होल बॉडी, द होल सोल, दे कम इन द वे ऑफ रियलायजेशन. म्हळ्यार तात्पर्य आमी कसं करता म्हळ्यार जाल्यार तितलें डिजायर्स उण करता वचता. आ डिजायर्स खंय उत्पन्न जाता, संवसारांत. म्हण ताका म्हणटाची तुमी अशें संवसारांत कॉन्टेक्ट दवरा की कोणांत जास्ती वासनांत कोण बुडिल्लो ना म्हूण. तसो लोकांक संग केल्यार तुमकां कसं करता, ताणें घेतलें म्हूण हाणें घेवचें, ताणें केलें हाणें करचें. ताका डॅमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट म्हणटात, इमिटेशन. तें आमी करचें वच न्हय, आमी आमगेलें पळोवचें. तर हांव कसं करता म्हळ्यार कोणाक हांव पळयना. हांव प्रॅक्टिकल हाजी फ्रॉम द बिगिनींग तागेले हागेले पळोवन हांव पळोवन कळना. म्हाका कसं जालें एक मिनिमम एक हांव दवरून घेतलें, ताजेर हांव तृप्त आसा. सो हाज्यान प्रत्येक मनशान एक पुरा साध्य आसा. आज देव प्राप्त करून घेवका
हांगा थंय स्वताच्या आमी देवाक कोण काशी वता, कोण तिरुपती वता, आनी कोण पंढरपूर वता, आनी कोण खंय वता. बट एक लक्षांत दवरा, तर देव म्हणटा आमगेल्या मनांत आसा. खंय आसा तो? मनांत आसा. तो खंय आसा? आमगेल्या पवित्र हृदयांत आसा. मनांत आसल्यार खंयच्या मनांत आसा तो? कोणाल मन शुद्ध आसा तांकां मात्र. ताजे खातीर आमी मन शुद्ध करतात. आनी गुरूल काम कशें की म्हळ्यार तें मन शुद्ध करता गेलें काम. देव सर्वांत स्वय जाल्यार कोणाल मन शुद्ध आसा थंय मात्र तो वास करता. सो ताजे खातीर आमी कशें करता म्हळ्यार प्रथम देह शुद्धी, मन शुद्धी हाजे कडेन आमी लक्ष दिवका. कळ्ळें तुमकां? खंय खंय लक्ष दिवका? देह शुद्धी आनी मनशुद्धी. तें प्राथमीक. आनी देह शुद्धी, मनशुद्धी तें खंयच्यानय जायना. गुरू उपदेश, गुरू सवासन तें जावका. आनी अनेक प्रकार विकार आमगे देहांत मनांत भरिल्लो आसा. जो पर्यंत ते विकार पुराय डायल्यूट जायना, ते वतना, त्या पर्यंत आमकां दैवीक विचार भितरी एंट्री करना, भितरी पेनेट्रेट करना. सो आदी देवालक्यान प्रश्न येता, ते जात म्हत्वाचे न्हय. आता जाती जर तुमी घेताची, देव केवळ ब्राह्मणाक मेळ्ळा की ना, सर्व वर्गाक आसा. खाली अडल्ट्सांक मेळ्ळा की ओल्ड एजांक मेळ्ळा की ना. भक्त धर्माक मेळ्ळा, प्रल्हादाक मेळ्ळा. खाली जंट्सांक मेळ्ळा की ते मेळना, बायलांक मेळ्ळा, मिराबाईक मेळ्ळा, सकुबाईक मेळ्ळा. कितके आसा ती म्हळ्यार सती सावित्री, कितके लोकांक देव मेळ्ळा. म्हळ्यार हाजे अर्थ कशें की म्हळ्यार देव सर्वांक मेळटा, कोणाल मन शुद्ध आसा. बायल आसूं, सकलची जात आसूं, वयल जात आसूं, खंयचे उद्योग करतो. आतां चोका मेळ्ळा तागेलो तो मारतो, ताका देव मेळ्ळा की ताका मेळ्ळा. ब्राह्मणाक मेळ्ळा ह्या वटेन चोका मेळ्ळा काय मेळ्ळा. तेच पण बायलांक मेळ्ळा, दादल्यांक मेळ्ळा, म्हालगड्यांक मेळ्ळें आनी सांज चडलाक सुद्दां देव मेळ्ळा. म्हळ्यार देव ताका फ्री एक्सेस आसा. कोणूय ताका देवालय वचयता जाल्यार मन शुद्ध करून घेवन वचका. पण मन शुद्धी खातीर आमी अपराधी प्रयत्न करता आसाची. आनी सादारण प्रमाणे तें वतना तें क्लीन जायना, खंयचें औषध ना खंय ताका. म्हण देवान कशें केलें, एक पावरफूल मेडिसीन म्हळ्यार गुरू. ते गुरू लागीं तें मन शुद्ध करपाक साध्य आसा. तागेलें जर साध्य जायना कोणालें हें साध्य जायना. सो ओन्ली गुरू कॅन ब्रिंग ट्रान्सफॉर्मेशन. कोण ओन्ली गुरू, तागेलें जें परिवर्तन साध्य आसा आनी कोणालें हें साध्य ना. सो ताजे खातीर आमकां पुराल अनुग्रह जावका, गुरू जावका, औसबाबसूल जावका. एक म्हळ्यार कोणालें वायटपण घेवं नाका संवसारांत. तो कसलेंय आसूं, तागेलें कर्म तो करता. बट आमगेले एंगल, वे ऑफ लुकींग एट हिम, वे ऑफ लुकींग एट द थिंग्स आसा पळय, आमगेलें तें पॉजिटीव उरता. तागेलें तें करता तें. आमी एक म्हळ्यार इफ यू डोंट लायक जास्त आमी बरें वचना तागेलें. नोईंग इज नेचर न्ही, आमी जास्त घेवच नाका, ताका तितलें सोडचें, नाजाल्यार आमगेलें मायंड पोल्यूट जाता. सो सी दॅट युअर मायंड इज नॉट पोल्युटेड, मायंड इज नॉट डिस्टर्ब. ताजे खातीर आमी ही सरस्वतीला आराधना आमकां जावका. आतां म्हाळसांनी सरस्वती कांय वेगळी न्हय. म्हाळसाले सरस्वती नाम पळय डेली म्हणटा आसाची. आनी ती मेधा शक्तीची देवता, दिशक्ती म्हळ्यार बुद्धी आसपाची शक्ती कोणाक म्हळ्यार देवी, दान स्वरुपी ती. तिका अनुग्रहान आज पळय आमकां हांगा बसचेक योग मेळ्ळा. देवले आशिर्वाद आसा म्हूण, म्हाळशेला आशिर्वाद आसा म्हूण आमकां पळय योग मेळ्ळा आदी. आनी ताजे खातीर आमी बसून पळय डिस्कशन करतात. आतां मन आमी कंट्रोल करचें कशें? पुरो लोकल प्रश्न आसा. अर्जुनान भगवद्गीता प्रश्न आसल्यार तोच प्रश्न घाला, देवा मन निग्रह करचें कशें म्हूण. आनी पुरो लोकांक कोत आसा मन चंचल म्हणून, कपी बुद्धी म्हणटा. सेकंड मोमेंट, सेकंडार कशें करता म्हण आमकां कळना तें. आतां मन निग्रह कशें करता म्हळ्यार अर्जुना कृष्णान म्हळें, तूं ताका निरंतर अभ्यास कर. अभ्यास बरें म्हणटा तें. आतां उदाहरण घेवचें कशें म्हळ्यार कोणा बसून वचना, ताका तुमी अर्द घंटो बस म्हळ्यार बसना तो.
कसं करपाक म्हळ्यार 1 सेकंड बसणं म्हळ्यार नेक्स्ट डे ताका 2 सेकंड बस म्हळ्यार 5 सेकंड बस म्हळ्यार अशें करून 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 तुमी एका वर्साक 900 म्हणटा 1000 म्हणटा म्हळ्यार तो म्हणना कित्याक तागेलें तें इट इज नॉट ट्यून टू दॅट. सो ग्रॅज्युअली आमकां करपाक म्हळ्यार ताका अभ्यास बरो म्हणटाले अभ्यास करता प्रत्येकाचें पळय तुमी म्हाका करून वचना म्हणटाले खंयचे एक विशय जाल्यार हांव म्हणटा म्हाका करून वचना म्हण प्रयत्न करना अशें जावचें कशें तें कळ्ळें मागीर हांव शिकलो म्हण ताच्यान कशें शिकलो तो तें करून करून शिकलो म्हळ्यार अभ्यासान तो शिकलो. तशेंच तें दैवीक लायन की दैवीक कसन आसा पळय गूण हें परत साधनेन आमी करता अभ्यासान करता. दुसरा वैराग्य डिस्पॅशन म्हणटा आमी ताका वैराग्याने प्राप्त जाता. म्हणल्यार नाका आशिल्लो तो विशयांत आमी इंट्रस्ट घेवचे ना. बेसीक निड्स ताजेर कॉन्सन्ट्रेट करचें आतां बेसीक एक घर जावका आतां आमकां एक न्ही पयशे आसा इन्वेस्टमेंट करा थंय प्लॉट घेतलें आनी एक प्लॉट घेतलें खंय की एक आमकां आशिल्लें 20 लाख जालें ताका दिसता की आनीक 2 घेतल्यार 40 जाता 3 कोटी जाता आनी तूं ते गणितान पडता जाल्यार एक मनशान कितलें इन्वेस्टमेंट करता बट तें स्वता खातीर कर न्ही. आतां हांव बरो मातशें कशें केलें की म्हळ्यार एक्स्ट्रा इनकम जर म्हाका म्हळ्यार काम कर न्हू म्हाका डायवर्ट करचें येता न्ही म्हण हांव त्या दृश्टीन हांव केलें म्हगेले खातीर हांव पयलीं केलें ना म्हळ्यार हय पयलीं आमकां आध्यात्मीक जिवनांत सुमार हें करता तें करता म्हणल्या नंतर एक्सपेंडिचर आसा ओन्ली सॅलरी इनकम पावना. सो अभ्यास बल वैराग्य ताणें एक सिंपल एग्जांपल दिलें. वस्त्र आमी केन्ना तयार करता पळय वस्त्र तें पयलीं प्लेन आसता गुंतच न्ही तुमकां बरो वायट आसता वायट सूत न्ही तें तुमी खंयच्या बण्णाक घालता पळय तशें कलर येता. तो तांबड्यांक घालता तांबडे कलर येता नील घालता जाल्यार नील कलर येता. तशेंच आतां तुमगेलें मन आसा पळय खंयच्या वातावरणांत आसा खंय बुडलें तशें ताका बण्ण येता. आध्यात्मीक कलरांत बुडल्या ताका आध्यात्मीक कलर येता. प्रापंचीक लोकांत पडल्यार त्या प्रापंचीक वासनाचे येता तुमकां. आतां थोडे लोकांक तुमी पळय सगळे दिवस तेंच आतां हें प्रेसिडेंट कडलें सेकंड टायम कशें की म्हळ्यार तूं थंय मुंजी येच की थंय हांगा येच की वाडकी येच की आनी हें कस की तें येच की हाजे भायर तांकां डिस्कशन वचना. आध्यात्मीक लोकांक म्हळ्यार तूं तें सिरियल पळयलें की नवीन तें सिरियल हें केलें की हें वाजलें की तुमी नवें एक बूक आयलें हेंचेर डिस्कशन आनी आमी केन्ना वचचें तें सत्संग आसा भजन आसा हेंच तांगेलो विचार येता. तर खंयच्या कलरान बुडतात तें तुमगेलें हातांत आसा. हें संवसार कलरान बुडचें की प्रापंचीक विशयांत की आध्यात्मीक विशयांत तें आमी डिसायड करता. तें स्वातंत्र्य देवान आमकां दिलें. देव कसो म्हणटा की म्हळ्यार कोणाक हांव फोर्स करना. आतां गरज जालें की कोणाक फोर्स करना तो इतलें सांगता पळय दीस वर्सेस दॅट सिलेक्शन तुमी करता आनी वीच इज बेनिफिशियल हेंच आमकां आदी करतना द ह्युमन ट्रेजेडी आदी म्हणटा न्ही दुर्दैव म्हळ्यार आमगेलें खंय म्हळ्यार मनशाक तागेलें कल्याण खंय आसा म्हूण कळतना तो मनीस स्लिप जावन असो पुरो करता आसा तें व्हेरी सॅड म्हणटा न्ही तें आमगेल्या हातांत तो आसा करेक्शन करून घेवचें. ताजे खातीर आमी कसो करपाक म्हळ्यार आतां दोन आमगेल्या चेडवांक ते संस्कार घालता आनी कसो करना जाल्यार जाता तुमी चेडवांक एक उत्तम संस्कार घालून दिया म्हणटात. एज्युकेशनाक कसो तो करता तें शिकोवका म्हणना जाल्यार संस्कार आसा पळय डेलिबरेटली विथ ड्यू हाजेर आमी तांकां घालता पडटा संस्कार ऑटोमॅटीक येना तशें तुमी एक्सपोजर दिवका. आतां मनुश्य जर पळयल्यार तृप्त आसा की अतृप्त आसा संतुश्ट आसा की असंतुश्ट आसा. आमगेलें एक एग्जांपल घे तृप्त आसा की संतृप्त आसा की अतृप्त आसा की असंतुश्ट आसा म्हळ्यार तृप्त ना कशी तृप्त आसा की कशी मनशां आं दोनी आसता जाल्यार हांगा दोन उपयोग ना न्ही नाही तें हांगा नाही हांगा एम्बिशन उपयोग ना म्हणटा न्ही एम्बिशन एक वरकाक म्हण देव प्राप्त
एम्बिशन एक कवर काम का दोनातून दोन गण बसचे आहे ना खंयते तें गोश्टी सेमेंट पसून हें सोडना म्हण जायना तें हें सोडून घेवन तें धाडचें पळोवपाक नाल्यार आमकां तसलें की टायम मेळना तें करें म्हण हें कशें जाता मागीर म्हळ्यार देव पयलीं दिवं मागीर आमी दित म्हण मातशें कोणकी तशें म्हळें तें सहज आसा खंयकी म्हळ्यार ताका खंयकी संतती प्रॉब्लम आशिल्लें ते नागात खंयकी करना तो म्हणटा पयलीं चर्ड जेवं मागीर करता खंय तो आतां तागेल्यान तूं कारण आसता ताका म्हणटा सुमार कडेन ताणें करून ताका फल मेळना म्हण तो खंय घेता आनी हें एक आनी हें खंय म्हण आतां सुमार कडेन केलें समज जाल्यार मातशें मेळटलें ताका ताका कितें आसा देश काल वातावरण मंत्र तुमगेलें श्रद्धाय पळय जावपा पडटा आतां भटान जर वेवस्थीत करना जाल्यार ताका फल खंय मेळटा हें ताका कळना तें सो मागीर हें अशें जाता तर तुमगेलें आतां कशें म्हळ्यार तें मेळना तें सोडटा म्हण तें पयलीं सोडता मागीर हें म्हणून करता एनिवे आतां एवरेज जर पळयल्यार मनशाक तृप्त करता साध्य ना आतां देवान पळयलें पूण दिवन दिवन आनीक मागता येता देवाला मातशें सोडलें की तुमी आनी तें सोडीत ना न्ही कसं आसा आरोग्य असं कसं आसा पळय केलें कसं आमी कसं मागता म्हळ्यार देवा म्हाका उत्तम आरोग्य दिता आनी तुका सेवा करता ताजे खातीर मागता मे बी लोकांना मेळ म्हण जायना देव सदृढ आसलें मात आमगेले भक्त्यांनी जातलें म्हण आमी मागतात एनिवे सो हें पयलें असलें एक मेंटल विकनेसान भायर येवपाक तांचे विकनेस आमगेलें अतृप्त आनी असंतुश्ट आसा पळय तसलें विकनेस भायर येवपाक जाल्यार सामान्य मनीस भायर येना तांचो तो सर्कल ट्रॅप जाला आनी भायर येवचो आमी प्रयत्न करता आतां वास्तवीक तुमी एक रियालिटी एक्सेप्ट करता आसल्यार आतां देवान तुमकां बुद्धी दिल्या की ना दिल्या न्ही तसो नासता आरोग्य बायलो कंपेर केल्यार आमगेलें बेटर इकॉनॉमीक स्टेटस आमगेलें बेटर आसा पुरो बरें आसा जाल्यार तुमी हें वेवस्थीत उपयोग करता की देवान दिल्लो बुद्धी इंट्रोस्पेक्शन म्हणटा पुराय क्वेश्चन घालून घेया देवान खंयचे इंटलेक्च्युअल हें दिलें तुमकां एबिलिटी ते प्रॉपर यूज जाता आसती ना तें प्रॉपर यूज जाता आसल्यार तुमी सिरियसली परस्यू करता सिरियसली लायन घेता आशिल्ले तुमी ते प्रॉपर यूज जायना म्हणून तुमी खंय जाता म्हळ्यार हांगा थंय परत भोंवता आसता सो ताजे खातीर फस्ट आमी हें रियलायज करता कशें जाल्यार म्हळ्यार आमगेले बुद्धीचे उपयोग वेवस्थीत आमी करता नाची तुमकां जाणाची देवान कसो दिलें पळय आमकां आतां तें बुद्धी म्हूण न्ही देह दिल्या वेवस्थीत उपयोग जाता की देहाचें ना देहाचो उपयोग जायना पयशाचो उपयोग जाता ना 5 लक्ष 4 दिवस वर्डी करता आमकां पयसो आसा टायम आसा अर्द घंटे देवाला बसचा टायम ना पण आतां आमगेली प्रियोरिटी कशी आसा म्हणून सो आनी मनीस कशें जावपाक म्हळ्यार ताणें सशक्त जावका उत्तम जावका कोणाला जाता आसता तें तुमगेलो आसा तो आतां तुमी कसं एक डिटर्मिनेशन केलें 100% प्रोग्रेस जायच ना बट समथींग इज बेटर केलें की ना तुमी साधन केल्या खंय न्ही आतां एटलिस्ट बसताची कंटिन्युअस घेवन तें इटसेल्फ इज अ साधन परिपूर्ण हांव म्हणना बट तुमी फॉलो करता आसाची अशी ऑपॉर्च्युनिटी पडल्यार ओपन आसा कितलो एडवांटेज घेतात घेनात सो ताका म्हणटाची इफ यू फॉलो द पाथ ऑफ डिस्ट्रक्शन नोबडी कॅन प्रिवेंट यू मनुष्यान तर बुडचो म्हणून भायर सरला आसल्यार ताका कोणें रक्षण करचें जायना वैराचं म्हळ्यार हात दिवचे येता आमकां बुडचो बुड म्हणटा तेन्ना आनी ताका धरता केन्ना तो बुडच्या भायर सरला तसली परिस्थिती आयज जाल्या देवान सर्व ओपन दवरलें जाल्यार ताजो उपयोग आमी कोणें करचनाचे सो प्रथमच आमी कशें करता म्हळ्यार हें पुरा कन्सिडर करून न्हू ते स्टायल ऑफ लिवींग आसना आमी चेंज करता आतां आनी एक सिंपल क्वेश्चन तुमकां देवा वयर आसक्ती आसकी प्रपंचा वयर आसक्त आसा
संसार आशिल्ल्या नंतर मनशां दोनूय जाय. संसार सोडच्यान कितें ताणें केलो तो. बरें ह्या वटेन देव सोडचें ना आमकां. देव शिवाय संसार चलना. संसार शिवाय देव चलता. देवा विना संसार चलना. तो कोणेय आसतो, खंयची जात असो, बायल असो, स्त्री पुरुश, अबाल वृद्ध कोणेय असो, ताका संत जावपाक म्हळ्यार ताका देव जावता. आतां कशें आसा तुमगेलें पोजिशन? देवा भायर आसक्ती आसा की संवसारा भायर आसक्ती आसा? सो दोनी कडेन नॅचरल. जाल्यार एक लक्ष दवरता, संवसारांत केन्ना आसक्ती जास्त जाता वता तेन्ना ही उणी जाता. खंयची उणी जाता? देवा वयली आसक्ती उणी जाता. सो कशी संवसारा वयर आसक्ती जास्त जाता, देव दूर जाता. हांगा जाल्यार थंय दूर जाता, थंय जाल्यार दूर जाता. सो आज आमी कशें करता म्हळ्यार बॅलन्सार व्हरता. म्हणून हांव म्हणलें पळय, कितलो पर्संटेज संवसार, कितलो पर्सेंट दैवीक आमी डिसायड करता. दॅट डिपेंड्स ऑन द एज ऑल्सो. दॅट डिपेंड्स ऑन युअर पोजिशन. आतां उदाहरण जर घेतल्यार चेडूं तांकां कितें एन्जॉयमेंट पिरियड न्हय तो. आमी कितें करता, बॅलन्सार हें करता. एक एज जाल्या नंतर आमगेलें जास्त जाता वता खंयचें प्रपंच उणी जावता. म्हण ताका म्हणटा पळय, 4 आश्रमांत तो ब्रह्मचर्य, ग्रहस्थाश्रम, मागीर वानप्रस्थ आनी संन्यास. संन्यास पावले नंतर ताका प्रापंचीक आसक्ती झिरो जालो वता. आनी तें जाता नॅचरल. कित्याक संवसार ताका कसो म्हण केन्ना कळटा. बिग झिरो म्हण केन्ना कळटा? 60-70 नंतर कळटा. आतां आमकां सुमार लोक आतां कळचा लागले. पयलीं कळनाशिल्लें. संवसार म्हणलें की घोर म्हूण, घोर संवसार अधिकरणे. हें संवसार म्हणटा उद्दार कोणें जालो ना. संवसारांत कोणें तरी उद्दार जाल्यार कोणें तरी घेवन येया तुमी. पण उद्दार जाले की अंत ना. अंत वयर पडले पळय, आध्यात्मीक लायनांत तो वयर पडले. आध्यात्मीक लायनांत कोण कोण नांव घेतलें तांकां नांव घेतात. आज संवसारांत कोण कोण वयर पडल्या पळय, तुमी नित्य नाम स्मरण करता घेता गेलें ना. कोणें नाम स्मरण केलें, कोणें घेनात केन्ना. सो आमी आतां कितें करता काय म्हळ्यार, देवालें निरंतर आराधना करता आनी ताजे खातीर राग, भय, क्रोध तुमी दूर करता. हें लक्ष दवर. खंयचें राग. आतां एक्चुअली आनी हांव प्रश्न विचारल्यार येत म्हणटा, येवनी आशिल्लें. 2 वर्स जावन हेच म्हणटा सर, आसा आनीक आसा म्हूण. आतां कोणें तरी सांगता म्हगेलें ना म्हणून. खूब रहित राग कोणाले ना की आसकी ना. कसले गेले ना तो. बरें आतां राग जालो, भय आसकी तें वचका आमकां. कित्याक देवालें निर्भय स्थान. देव निर्भय तो आमकां सेंटर ऑफ कॉन्फिडन्स, पॉयंट ऑफ कॉन्फिडन्स, धैर्य दिता. सो देव आशिल्लो तेन्ना आमकां खंयच्या प्रकार भंय उरना. आनी तेच प्रमाणे क्रोध आसना. ते आमगे लागीं येवं न्ही क्रोध. हे 3 तुमी लक्षांत घेवका. कोणा वयर कोप करनाका की एट एनी कॉस्ट करना. देव तेंच पळयता. देव असं निर्माण करता की तो मुद्दाम तुमकां कोप येवं तशें करता. तेन्ना तुमकां कशें रिएक्ट करता देव तेन्ना टेस्ट करता. कळ्ळें? हो बेगीन कळना. सगळे दिवस नांव घेता. आनीक गेलें हें गेलें ना. हें तागेलें वचका आशिल्लें म्हूण. जाल्यार आमी हें परां घेतना आमी बरें मुखार लागता. कोणी तरी संत मुखार रावताचे. अद्वितीय साधन केलें. तांकां हांव म्हणलें जवळ जातची पात हें तुका सांगना, वय ना, स्त्री पुरुश खंयचे ना तो. गॉड इज फ्रीली एक्सेसिबल टू एवरीबडी. सर्वांक देव लभ्य आसा. आनी तांतू भक्त मीराबाई तिका एक एक्झाम्पलरी एग्जाम्पल तें घेवं सारकें आसा आमकां. हें मस्त सांगचें बस करतना जालें की तुमकां हें गुच आसता तुगेलें थोडें. तुगेल्या जिवनांत फिलॉसॉफी कशें म्हळ्यार तिका कृष्णा शिवाय जीवन ना म्हूण. कृष्णाल व्हड भक्त ती. कृष्णाल शिवाय जीवन ना म्हूण. आनी ती अशी सांदोन अशी तिका वातावरण थोडें जालें की देव सोडले परस नश्वर म्हूण.
कृष्णा सोडला हें परत नश्वर आनी कृष्ण एको रियल आनी हें परत ब्रह्म. ब्रह्म खंयचे आयले आस्त ब्रह्म जास्त पयस ब्रह्म भांगर ब्रह्म हे मगेल चढू ते ब्रह्म हो मगेल पती हे ब्रह्म हे मगेले रिलेशन हे ब्रह्म. सो ती तशी एक एनवायरमेंटान डेवलप जाल्या सांग हाजे रितीन तुला कळटा सगळं की म्हळ्यार प्रपंचान शाश्वत म्हणल्यार देव एकलोच आनी बाकी पुरा कसं नाच आमी एक कल्पना करून बसल्याची ताका इमॅजिनेशन ही कल्पना आमी अशी म्हणटात. आनी ते म्हणटा ताका आमी सुलभ बारी प्राप्त करून घेवं कृष्णाक एक म्हणटा ताका प्रीत करता कशें करता प्रिती प्रितीन सर्वांक वश करून घेवचें जाता. देव म्हण न्हय प्रपंचान सर्वांक तुमी वश करून घेवचें जाता. आनी सेकंडली तेगेलें कन्क्लुजन कशें की म्हळ्यार समर्पण ताका आमी समर्पण करून घेवता. हे दोनूय गूण तेगेले आशिल्ले कोणा लागीं मिराबायले. एक म्हळ्यार तिका कृष्णा वयलो प्रिती आनी सेकंडली तेणें समर्पण करून घेतलें देवाक. आतां तेगेलें बॅकग्रावंड जर पळयतात तुमी ती अशी एक फिलॉसॉफीन डेवलप आयल्या की हे लौकीक सूख आनी जिवन म्हणटा न्ही हें अनिश्ट म्हूण हें मिनिंगलेस हें कसलें ना. पारमार्थीक सूख जर घेतल्यार हें चिल्लर खंयचें लौकीक सूख. तें वातावरण कशें की म्हळ्यार तेगेलो बापूय राजा लागीं काम करता आशिल्लो आनी कामा प्रेशरा निमित्त ही आज्या लागीं आसतली जास्त वेळ. बापूय त्या राजा लागीं उरलो ही आज्याला आसता आशिल्ली आनी आजो व्हड विष्णू भक्त तो तेगेलो आज्या व्हड कृष्ण भक्त तो आनी पूजा आनी अर्चन करतना ही ताका लुट्ट उरता आशिल्ली. बापय लागीं आज्या लागीं न्हय ती सो सगळे दिवस ती बापय लागीं तो सगळे दिवस देवळा लागीं उरता आशिल्लो पण आज्यो म्हण ही तागे लागीं जास्त उरता सांज चडलो न्हय तेन्ना तेन्ना अशें घरांत म्हळ्यार वयर वयर संत लोक येवन वता तशें केल्या घरांत धार्मीक घरांत न्ही. सो संत लोकांनी वचचें वचचें तांगेले दृश्टी पडत न्हय चेडा वयरी तें वातावरण सुमार परत शिकताचे न्ही. सो सहज प्रमाणे तिका तें देवान सेटींग करून दिलें. हे व्हड भक्ती जावं तशी देवान कशी अनुकूल करून दिया पळय तिका. सो मिराबाई नॅचरली अध्यात्मा कडेन तिका व्हड स्टार्टिंगान तो निर्माण जालें. एक वेळ खंय जाच काय एक व्हरण वता आसता मॅरेज तेन्ना ती म्हणटा तें कसलें म्हणून तेन्ना म्हणटा व्हडलें केस तें व्हरण म्हण तेन्ना म्हणटा तिका खंय गोतना सांज चड न्हय तें तेन्ना म्हणटा तें हें आसता वरें सांगता म्हणून तेन्ना ते म्हणटा म्हगेलें व्हडलें केन्ना म्हगेलें बामण कोणा म्हणून अशें ती चड चड म्हगेलो बामण कोण म्हगेलो घोव कोण म्हगेलो कोणार उठलो व्हडलें जाय तसलें कोणना तिका हेका तेणें सांगलें म्हणून प्रश्न घालता तेन्ना तो म्हणटा कृष्णाले दाखयता हो तुगेलो बामण म्हणून इनोसंट तिकडलें ते कसलें कल्पना पापा तेन्ना म्हणटा होच तुगेलो बामण म्हणून ते दाखयता तें खरें म्हणून आसता तें. आतां म्हणलें म्हणून जायना तें तुगेलें तांकां बरयल्लें आशिल्लें तें आतां पुरो लोक चडोवन दाखया पळय तिका तें करना घडलें तें पळयना तिका तेन्ना दोन तें इम्प्रेशन बसलें. मागीर तिका भोज राज जाले एक्चुली बापूय कांय राजकारणांत न्हय तो राज्य हांगा तो सेव करिनाशिल्लो नाल्यार तिका रूप आनी हेज्यान परत गुणान भोज राज्य तिका विवाह जाता. एक्चुली पयलीं कसं म्हणटा कृष्णा शिवाय कोणाले व्हडलें जायना म्हणून बस जाल्यार व्हडल्या लोकांक सांगिल्लें तें आयकूंक पडटा न्हय तागेलो विवाह जाता तिका समाधान नाशिल्लें जाल्यार थंय गेले नंतर ती राजघराण्यांत कशें चल कापड तशें जालें. चड लोक म्हणटा आमगे घरात प्रमाणे चलता तुमी रिच आसल्यार तो कसो म्हणटा म्हळ्यार तूं जमकून वचना हांव बरो कारार भोंव चल्लो तूं फुल्ल भांगर घालून वचका सादा कापड घालून वचना अशें करून आमी कंडिशन घालतात. तुगेलें तशें न्हय सिंपल लिवींग स्टायल आशिल्लें ती कसलें आयकनाशिल्लें कोण सांगलें पुरा कृष्ण भक्तीन निरंतर उरतलो आशिल्लें म्हळ्यार
शी वॉन्ट्स टू बी एन ऑर्डिनरी पर्सन. तांकां तुजें वातावरणात थोडं जेवण आयलें आनी अनेक प्रॉब्लेम कशें जालें म्हळ्यार ती खंय व्हाडलीक कोण दिल्या पळय सांगल देव शिव आनी पार्वती तें पूजा कर म्हणटा मागीर देव कृष्ण म्हणून बट ताका तें मस्त इंट्रस्ट घेयना आशिल्लें. तें आनी एक प्रॉब्लम जालें. एक प्रॉब्लम कशें जालें की म्हळ्यार आतां मसलो बायल चेडो म्हणटा ती आमकां ल्हान तें मेळ्ळें ना मेळना मेळयशी. आतां एक्चुअली तेन्ना नुचो बसका आशिल्लें. सिंपल लिवींग स्टायल कांय हांगेल घराण्यांक उणी जाता न्ही. हांवें ते कसलें कल्पना करून बसला पळय आमी व्हड घराणे राजघराणे ते येवनी आशिल्ले एक्चुअली. सिंपल आशिल्लें तितलो एक्चुअली मनशाक बरें तें. आनी दुसरें कशें जालें की म्हळ्यार कृष्णाक भक्त जाल्यार करता न्ही ती कोणाक तरी भक्त करता पळय न्ही. आनी तशें न्ही तुमी ते ईश्वराले भक्त करका देवीले भक्त करका दुर्गेले भक्त करका अशें म्हणून ती म्हणटा आशिल्ली. ती कशें केलें की म्हळ्यार आपणाले देव कृष्ण म्हणून तें मनान बसलें कांय करचें ना ताका. मागीर संत रविदास म्हणून तुमी आयकलें आसतलें. अशेंच करून तागेलें तें शिश्य जाता. थोड्या दिसान तिगेलो बामण युध्दाक वता तेन्ना मरता. तेन्ना ताका म्हणटा तेन्ना सतीधर्म म्हणटा सागमन तें कर म्हणटा ती. तेन्ना ती म्हणटा म्हगेलो बामण जिवंत आसा म्हूण. कितलें इनोसंट पळय. कृष्ण म्हगेलो जिवंत आसा हांव तें वचना म्हणून म्हणटा. बरें जालें आसलें पुराय आपण तागेलो वाडीक तागेलो लोटू जालें म्हगेलो बामण आसतना हांव तें काण घेना. जाल्यार आतां खंय जाता म्हळ्यार सबंद एक प्रॉब्लम जाल्ले घरांत ती खंयचें कांय आयकना. तिगेलें तें भक्ती लेवल कोणाक कसो म्हणून कळना पाक. तिगेलें अप्रिशिएट कोणें केलें ना. आतां आमकां जाल्यार तिका थंय जाता पण भक्ती केल्यार सपोर्ट कोणा कोणा मेळना. एक समाज पुरो आमकां दूर केलें वखदाक समना कळ्ळें थंय वचून पडलें हांगा पडलें पुरो लोक ब्लेम येता. आतां तुगेलो बामणाचो भाव आसा पळय तो कसो करता ही एक आमकां कंटक जाल्या आतां म्हणून घेवन ती कशी तरी कोण ते एलिमिनेट करता पळयता तो ताका मान उडोवचें म्हण तो प्रयत्न करता. एक वेळ कसो करता म्हळ्यार एक बुट्टीन तूं फूल म्हणून घेवन सरप घालून पेटयता साबून मर म्हण काडटा तशें. तें जर काडलें तो सालिग्राम जाल्लो आसा. कृष्णान महिम पळय कशें म्हण सरप कसो जालें म्हळ्यार सालिग्राम ती आनी बरें कृष्णाक मुर्त मेळ्ळें सालिग्राम तें घेता. तशेंच आनी एक वेळ कसो करता म्हळ्यार दुदान तो पॉयजन घालून दिता पॉयजन तें पिता ती कोचना तें जाल्यार खंय जाता म्हळ्यार कृष्णालो कंठ आसा पळय आमगेलें हाल हाल अमृत मंथन जाता पळय तें काण जाता. तांकां तिका शॉक जाता तें कळ्ळें न्ही. कृष्ण तें स्विकार करता आनी तिका कसलें जालेना म्हळ्यार कितलें तें प्रोटेक्शन आसा पळय. आतां तशींच आमकां देव तें प्रोटेक्शन आमकां कळना तिका कशें प्रोटेक्शन करता भक्त लोकांक देव सुद्दां आमकां प्रोटेक्शन करता. आनी एक जाण कशें केलें की म्हळ्यार खंडीचे कडेन पुरो मोड घालता दिल्ली तशें तो खोंब म्हणून घेवन ते पुरो मोड फूल जावन बसलें. जाल्यार आनी कळटा तो बेड आसा न्ही फुलाचें बेड न्ही आनीक सॉफ्ट बेड जालें. आतां अशें पुराय इन्सिडंट जाताना पुरा करता व्हड एक कृष्णाचो भक्त म्हणून घेवन मिराबाय हे खंय पावता म्हळ्यार अकबर राज आसा न्ही थंय तांकां पावता. मागीर तो तानसेन आसना तागे लागीं तो म्हणटा ती कोण म्हणून आमी पळोवया म्हणून तसो ती भक्त म्हणून घेवन ते वेश बदल मारू वेश म्हणटा न्ही ते घालून घेवन येता. अकबराक पळोवपा म्हण एक मन जाता. भजन स्थळां येता ती आनी अकबर सुद्दां तेगेले भक्ती भाव आसा पळय तो पिस जाता तो बोल्ड जाता ते पांय धरता आडपडटा आनी ते मुत्तीन हार आसा पळय तिका अर्पण करता. त्या पळयल्या नंतर हाका कोप येता कोणाक बामणा लढण्याक तो विक्रम सिंग म्हणून. तेन्ना तो म्हणटा पवित्र जालें आमगेलें घर राज मुसलमान राज आयलो आनी तिगेले पांय स्पर्श केले तिणें आमकां अवमान जालो आनी तिका म्हणटा नदींत वचून तूं बुण मरता म्हणून पुरा तूं आयले नंतर आमच्या घराक परत अवमर्याद जालें म्हणून ती व्हरून नदींत तूं मध्य घालता ते खंय गेल्यार ती बुडना खंय इतलेंच उदक इतलें डेप्थ व्हरून घालता की पळय तिका इतलें उदक खंय तो जालें.
तेन्ना तिका कृष्णान एक आवाजाच काय मेरा तुगे लागीं प्रापंचीक जीवन हांगा एंड जालें, आतां तूं भायर यो म्हूण, प्रपंचांतल्यान भायर यो, आतां तूं स्वतंत्र जालें अशें आयकल्या बरें जालें तिका. आनी ते तुळशीदासाक वचून सांगता, गोस्वामी तुळशीदास न्ही ताका वचून सांगता. तेन्ना तो म्हणटा की भक्त प्रल्हादान कशें बापें सोडून गेलें पळय, विभीषण कशी रावणाक सोडून आयलें पळय, तशें तूं आज कशें कर म्हळ्यार रे, आज सोडून वच तुका. तांकां सुद्दां देवाल प्रेरणा न्ही ती, तशें तो उपदेश दिता. ती आतां भायर सरता घरांतल्यान बृंदावना येता, कृष्णाचो बृंदावन येता, कृष्ण धाक येता बृंदावन आयले नंतर तेन्ना गोस्वामी आश्रमाक वता. थंय पळयल्यार बायलांक प्रवेश ना आशिल्लो. आश्रमांत धाडलें न्ही तुका, खाली धाडल्यांक प्रवेश. तेन्ना म्हणटा हांगा प्रवेश ना म्हूण. तेन्ना ती कसं म्हणटा म्हणाली, ह्या प्रपंचांत तो दादलो म्हणटा अशें कृष्ण एकलोच म्हणून, आनी पुरा गोपिका स्त्री म्हणटा तो निरुत्तर जाता. कृष्ण एकलोच धाडलो, बाकी कोणें धाडलो न्ही हांगा पुरा बायलेची, पुरा गोपिका स्त्री म्हूण अशी गट्टी धूरच्यान पदार्थ काय. तेन्ना तो बोल्ड जालो कोण गोस्वामी, ते पांय धरून घेवन तो आपयता. फायनली ते द्वारकांत गेले ओपन करताची पुजारी ना ऐकी जालें आतां पळय केसल भक्त ताच्यान मस्त शिकता सारकें म्हळ्यार तुगेलें बाल्यपण धरून तुगेलें साधना इतलो पुरा ऑड सायन तिका सोडल्याक पळय सोडिल्लो ना ताणें. आज मिराबाईक साध्य जाल्यार आमकां कसलें साध्य जायना. 3 भोगिले आनी 5% भोगिले ना हाजी भोगले की ना, तर परिस्थिती ना. सबंद समाज विरुद्ध राबला, बामणा घरचे परत ते विरुद्ध राबले जाल्यार एकल्यालो सपोर्ट आसलो देवाक. हाजें तात्पर्य कशें की म्हळ्यार कितले लोक अपोज कर आमकां, देवाल एक सपोर्ट आसलो ते कोणें हात लावंक शकना. मिराबाईल एक प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल. म्हणजे आमी कसं करता की म्हळ्यार ते देवाल सपोर्ट आसता पळय, देवाल आश्रय तागेलें रक्षणाक कवच म्हणटा न्ही, कृपा क्षत्राक ते आमी पात्र जावका आनी कोणाक केअर करता म्हण ना. आनी मिराबाईल आमकां लिवींग एग्जाम्पल आसा.